वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशा आहात तुम्ही? आम्ही सगळी बरी आसा. सकाळचो टायम आई मसाज करपाक ती बेगिना येयला. तिका वचून जाय का म्हापसा सामान हाडपाक. बेगिना येयला 9 येयला ती. हांव न्हिदलेले. हांव उठले बेगिना च्या सुद्दां च्या पिवंक ना. पोळे खाल्ले गरम उदीक सुद्दां पिवंक ना. तिका वचपाची घाई आहा. तूं म्हटलें करया म्हटलें हें करता कोकोनट थोडेता. बाहेर मरे टुवाला घेऊन ताका नाळयता. आवाज ना पळय नायतना न्ही ना. ओके रावया भायर दवरता. सो म्हाका लायक तेणें ऑयल आनी हांवें तिका सांगलें फक्त झाडू मारूंक वच पुसनाका कित्याक तिका वचपाक टायम जाता खंय ताका लागून. सो आसुनी म्हटलें. ओके सो थोड्या वेळ मेळटा तुमकां न्हांवून येता हांव. ओके चला. जस्ट आयलें हांव शावर घेवन. सकाळीं ते बारीकशे ब्लॉग काडलेले हांवें मागीर हाका ब्लॉग करूंकच ना. सो सकाळची रोटी जाल्ली आसा. जस्ट बाबू न्हिदला. ओके सो म्हाका न्ही एक कमेंट केलेले रेमी कारवालो म्हणून. तुवें सांगलेले बेबीची फेस दाखयता म्हणून रोखडे केन्ना दाखयता जस्ट आनी जस्ट म्हणजे हाले रे जस्ट न्ही थोडे दीस उरला हांव बेबीची फेस रिवील करतलें आनी नेमू हांव रिवील करतलें. जस्ट थोडेशेच म्हणजे जालें. आतां जून लागलो. आतां ताका आतां 1 मंथ कंप्लीट जाता बाबूक. ओके कळोकूच ना दीस कशे रोखडे गेले पळय कळोकूच ना. सो आमी आतां फंक्शन दवरला तर तुमकां नेम रिवील करता. एक्चुअली प्लॅन आसलेले की जून एंडाक नाजाल्यार जुलयान अशें आमी फंक्शन दवरया म्हणून. पण शिव न्ही आफ्टर 15 म्हणजे जून 15 नंतर न्ही शिव सामको बिजी आसा. तो इव्हेंट आसा मागीर जुलयानूय तो बिजी आहा. आनी मेन म्हणजे मागीर पावसूय स्टार्ट जातलो. सो ताका लागून आमकां इतलें लेट दवरपा नाका. सो ताका लागून आमी न्ही फंक्शन न्ही बेगिना दवरला. सो एकदां हें फंक्शन जालें न्ही मागीर आमी फ्री म्हणटा पळय तशें ताका लागून. सो 1 मंथ ताका आतां कंप्लीट जातलें. सो तेन्ना आमी फंक्शन दवरलां आनी तेन्नाच फंक्शन आहा पळय तेन्नाच हांव तुमकां फेस रिवील करतलें. सो हार्डली म्हाका दिसता 5-6 दीसच उरला. ओके सो दाखयता तुमकां टेंशन घेनाकात. ओके आनी काल आमी गेल्ली पणजी बापू आनी चेडो शॉपिंग करपाक आतां फंक्शनाक घालपाक. सो म्हाजें ऑलरेडी जाल्लेलें आसा रेडी. जस्ट साडी हांव न्हेसतलें व्हडलेशें कांय ना म्हाजें. सो हेंचे बाबूचे मागीर बेबी रितिकाचे कपडे जस्ट काल तेमी घेवन येयला. बाबूचे कपडे खूब म्हणजे मेळपाक मुश्कील. तो मातसो बारीक आहा ताका ते कपडे मेळपाक जाय न्ही. सो लास्टाक ते भरणे पणजी भरणे गेल्ले तेमी ना पोशाक कसो हाडले हय पोशाकासून बेबीक हाडले कपडे आनी भरणे गेल्ली रितिकाक आनी श्रीनाथाक कपडे जस्ट घेवन आयले. हाडले पप्पान मॅक्सासून घेतला काय हेणें भरणे आनी बाबूक पोशाकांतल्यान घेतले. सो बरें मेळा. सो म्हाका जाय आसलेले पळय तशेंच एक ट्रेडिशनल टायप कशें बाबूक घेतला. सो आतां काय तुमकां दाखयना हांव जस्ट तुमकां मागीर दाखयतलें जेन्ना फंक्शन आहा पळय तें मागीर दाखयतलें. खूब बिजी आहा. शिव मातसो बिजी आहा. सगळें रेडी करूंक जाय मागीर गिफ्ट बी सगळें हाडलेलें आहा ताका पॅक बीन करूंक जाय म्हणजे कळता रिटर्न गिफ्ट तांकां सगळें रेडी करचें पडटा. सो ऑलमोस्ट जाल्लेलें आसा. जस्ट बारीक बारीक उरला ताका लागून. सो आनी खूब जाणां कमेंट केल्ले की भयण तुजी केन्ना गेली. जेन्ना आमगे तें फंक्शन आसलेलें पळय हें होम घातलेलें मागीर कान तोपलेले त्या दिसा मागीर हांवें कांय व्लॉग करूंक ना. मागीर तें फंक्शन जालें की 1-2 दीस रावले ते मागीर गेले ते. ओके आतां परत येतले हे फंक्शनाक ते परत येतले. येता म्हटलें हांवें की आतां स्कूल बी स्टार्ट तांकां न्ही थंय स्कूल बेगिना स्टार्ट जाल्लें आसा. ताका लागून हाका तरी 4 तारखेक स्कूल थंयसर बेगिना स्कूल स्टार्ट जाला. सो ताका लागून ते बेगिना गेले आनी रावूंक ना ते. सो आतां येतले परत फंक्शनाक. बॅग बीन सगळें घेवन येयलो तो. ओके दाखयता. सो लास्ट तेन्ना बॅग हाडलेले जस्ट 3 इयर्स तेणें काडले बॅग. टेंशन ना 3 इयर्स तेणें यूज केले. सो जेन्ना तो शू बॅग घेता पळय मातशें बरे क्वॉलिटीचे घेता. मातशें एक्सपेन्सीव आसता पण बरे क्वॉलिटीचे घेता कित्याक ते मागीर खूब दीस बरें टिकता न्ही. सो हें न्ही तेणें पोशाकासून हाडला. एक्चुअली जालें कितें तेमी चिंतलेलें की पणजे वचून कपडे हाडया म्हणून सॉरी बॅग हाडया म्हणून. तो मागीर एक दीस तो पोशाकान गेल्लो बेबीचे मातशें कितें डेली वेअर कपडे जाय आसलेले नासलेले जस्ट थोडेशे आसलेले. सो तो गेल्लो पोशाकान ताणें बॅग पयलें. सो बॅग ताका तें आवडलें मागीर हेका घेवन गेलो तो पयर आनी घेवन येयलो असलें बॅग. मातशें बरें आहा म्हणजे हेवी कशें आसा. सो आरामात तो 2-3 इयर्स तो यूज करतलो तशें कांय ना. आनी अंब्रेला हाडलेलो. सो हें अंब्रेला आनी बॅग घेवन आयले. शूज हाडला. शूज तांकां कितें आतां रेनी सिजनाक सँडल यूज करूंक जाय. मागीर ऑक्टोबरान अशें तांकां मागीर शूज तो सगळें तो घेवन येयलो. ओके सो बाबू न्हिदला. आयज बाबूक न्ही हांवें डायपर घातला आतां कित्याक आतां म्हाका एक रेसिपी तुमकां शूट करूंक जाय. सो तो पर्यंत तो बरो न्हिदोनी म्हटलें. सो न्हिदला तो बरो. ओके सो आयज एक तुमकां रेसिपी शेअर करता. ओके आयज तुमकां एक बरेचशे रेसिपी शेअर करता जे केन्ना हांवें म्हाज्या
चॅनलान तुमकां दाखोवंक ना. ओके, सो आयज करता फणसाचे जे बियो आसता पळय हे पळय फणसाचे बी हेजे आयज करी करता. सो मम्मी म्हणपाले आयज करी करता म्हणपाले. सो तिका म्हटलं राव शूट करया तुमकां दाखोवया म्हटलें की अजून पर्यंत हांवें हेजे तुमकां कांय रेसिपी बीन शेअर करूंक ना. ओके, सो आयज हेजे करी करता. सगळे करता हे सगळे बी घालता ना थोडे बी घालता खूब हांवें. आणि हे तुमी न्ही फ्रिजीन तुमी स्टोर करून दवरूं शकता. फ्रिजीन न्ही हे बरें उरता काय अशें पिड्ड्यार बी जायना. अशें भायर बीन दवरले न्ही ते मागीर पिड्ड्यार जाता. सो तुमी हे न्ही फ्रिजीन दवरात. आमी फ्रिजीन दवरलेले. ओके, सो हेका न्ही आतां धाडोन न्ही ते भायले सालां काडून घेतात. हे बिया हे आहा पळय म्हजे डॅडीचे ऑल टायम फेवरेट. ओके, ताका दाळ घालून करी केले न्ही आयज तुमकां हांव करी शेअर करता. मम्मी करी करता आयज. ओके, हेजे न्ही सुक्का बी करतात न्ही गे सुंगटां बी घालून आं ओले सुंगटां किंवा सुके सुंगटां घालून न्ही हेजे सुक्का बीन करतात. सो हांवें सुंगटां बीन खावंक जायना न्ही नाल्यार हांव सुंगटां घालून करपाचें. सो ताका लागून आयज दाळ घालून करता. आनी हांव हे चड खावचें ना कित्याक गॅस न्ही गे गॅस्ट्रीक खंय. सो अशें म्हणून म्हाका चड आवडना हें. करी हेजे बरें जाता ताका लागून हांव करीन जेतलें. सो हें खूब हांवें सगळें करचें ना थोडेंच करतलें. ओके, नाल्यार मीठ लावून उकडून खावपाचें बरें जाता. हेंच काड गे हांव तुका धाडून दिता. मीठ घालून न्ही खावपाचें बरें जाता. पयलीं खाताले हां पिड्डे घाला दवर पिड्डे घालनाका. ओके, सो पयलीं खाताले आतां खावपाकूच मूड येना न्ही गे. आतां सगळें बरें बरें खाता खंय. हय, आनी हेजी भाजी करतात सुक्का टायप अशी भाजी करतात. आनी अशें हें न्ही म्हापसा पणजी थंय तुमकां मेळटलें. बी सुद्दां विकोंक बसता. हय, आनी भयण इल्ली पळय तेन्ना ती घेवन येयल्ले फणस. हेजे धाकटोसो एक फणस घेवन येयल्ले. सो मम्मी म्हटलें बी उडोवं नाका दीस करी करया. ते परत परत खंय खावंक मेळटा असलें ताका लागून हेका हांवें काम दिलां काड तें. तो उठच्या पयलींच म्हाका हें करूंक जाय. एकदां तो उठलो न्ही मागीर जावचें ना. सो मम्मी म्हटलें बेन करी करया. ओके, सो हें पळयात जाल्लें आसा. इतलेंच घालतले आनी पळयात अशें ताका न्ही बरें स्मॅश करात. ओके, आतां हें आमकां न्ही कुकरान घालप मगे कुकरान घालून आमकां हें शिजोवन घेवंक जाय. ओके, दाखयता तुमकां. सो हेका न्ही बरें धुवन घेतलां. सो आतां आमकां कुकरान घालूंक जाय. आनी कुकरान घालतना आमकां हें एक कांदो चॉप करून घेतला आनी 2 टोमॅटो न्ही चॉप करून घेतला. सो टोमॅटो कांदे आनी भिकणां घालून न्ही आनी मीठ आनी दाळ कसले गे आं तूर दाळ मगे. तर तूर दाळ घेतला हांगासर. हाफ कपाचें मातशें कमी आसा हें. ओके, तें पळयात उदकान घालून दवरला. सो हें 3 आमकां दाळ मागीर हें कांदे टोमॅटो आनी भिकणां आनी मीठ मगे हें घालून न्ही आमकां शिजोवन घेवंक जाय. कितले सिटी गे एक सिटी काडया कित्याक चड आमकां हें पिचपिची करपा नाका ताका लागून. सो हांव न्ही हें कुकरान ट्रान्सफर करता. सो हांगासर पळयत हांवें सगळें घातलां. आतां हांव घालता मीठ एज पर द टेस्ट मीठ घालता. आनी उदक न्ही हांगासर हांवें 2 कप घेतला. 2 कप उदक घालता. पुरो मगे पळय. तर 2 कप उदक घातला. सो पयलीं हांवें 2 कप घातलेलें उदक. सो आनीक थोडेंशें घालता हांव. सो लीड बंद करता आनी फक्त एकूच सिटी काडपाची आं. एक सिटीन न्ही तें कूक जातलें. पळोवया आमी काडून इफ तें शिजना जाल्यार आमी आनीक सिटी काडया. सो एक सिटी काडटले मागीर चेक करतले इफ खूब जावंक ना जाल्यार आनीक सिटी काडया. सो आतां आमी पळोवया मसाला कितें लागतले तें. सो हांगासर न्ही एक धाकटो वळ नाल्ल ग्रेट करून घेतला. जस्ट थोडेशेंच करी करतले. आनी हांगासर न्ही हे पळयात मिरसांग घेतला बेडगी मिरची. ओके, चड घेवंक ना एक 4-5 घेतला. ओके, आनी हाफ कांदो कट करून घेतला लांबसर. आनी हांगासर घेतला धाकटो चमचो हाफ टीस्पून हळदीचो पिठो. एक धाकटो चमचो घेतला रोस्टेड कोरिएंडर भाजून घेतला. हें भाजलेलें रोस्ट करून घेतला ड्राय रोस्ट.
आणि हांगासर घेतला जस्ट थोडेशे मेथी रोस्टेड आणि मस्टर्ड सीड 1/4 टीस्पून रोस्टेड. आता हे सगळें न्ही आमकां मिक्सरान घालून थोडेशें उदक घालून न्ही आमकां हें फायन वांटून घेवंक जाय. सो हांगासर पळयात कितले काडला ही सिटी 2 न्ही गे 2 सिटी काडला हां. आनी 2 सिटींनी हे पळय बरें शिजलेलें आसा. ओके आनी आमचो हांगा मसालाय हांगा रेडी आहा. ओके सो आतां करया आमी करी. तो शिजलेले भिकणां पळय ताका एक आयदनान ट्रान्सफर केला. हे पळयात. सो आतां न्ही वाटलेले मसाला आहा पळय ते हितून घालपाचे. आनी ही जी करी आहा पळय आई स्टायल आहा. हे पळय. सो बरें ताका मिक्स करून घेयात आनी उदक घालून न्ही जितलें पातळ किंवा दाट पातळूच हें बरें जाता करी. उदक घालून न्ही बरें मिक्स करून घेयात. घाल. सो हें परफेक्ट आनी घालता उदक पुरो चड पातळ नाका. हय ओके पुरो इतलेंच. ओके अशें पातळ आसूंक जाय. ओके आतां आमी दवरया गॅसीर आनी एका बरेंशें खतखतो हाडूंक जाय. एका बरेंशें खतखतो आयले मागीर लसणाचें फोण्ण मारूंक जाय. ओके एका पयलीं दवरता आनी बरें बॉयल करून घेता. सो भिकणां शिजोवंक घातलेले पळय आमी मीठ घातला. सो मागीर पळोवया चॅक करून टेस्ट करून इफ मीठ कमी आसल्यार मीठ घालया. सो हांगासर पळयात बरेंशें खतखतो आयिल्लें आसा आनी मीठ हांवें घालूंक ना कित्याक ऑलरेडी मीठ घातलेलें न्ही. सो सारकें आसा मीठ. सो तुमी टेस्ट करून पळयात. ओके आतां तो उठलो बाबू. सो म्हटल्यार एका फोण्ण मारता आनी ब्लॉग एंड घेता. ओके पळय लसूण न्ही 4-5 घेतला आनी धाडून घेतला. आतां फोण्ण मारया. सो हांव उठलो. हें पळयात जस्ट शिव आयलो घे म्हटल्यार भायर बरो पावस पडटा. सो आमचें एक उरलेलें काम आई तुमकां मेळोंक ना न्ही. हें आईचें स्टायल भिकणाची करी. आई आई म्हण सगळ्या भिकणां आई घातली हांव हाजें ना. ओके तेल दवरला. तेल मातशें गरम जावन न्ही मागीर आमी लसूण घालया. सो तेल न्ही गरम जाल्लें आसा आनी ह्या करीक न्ही लसणाचें फोण्ण मारूंकूच जाय. हां तेतून घालया. आं बरो वास येयलो. घाल. ओके बरें मिक्स करया. सो हांगासर भिकणाचें करी रेडी आई स्टायल. हें पळय आनी आयज आयज केला कॅबेज भाजी. हे पळय कॅबेज भाजी केला आनी मँगो आसा. सो हे रेसिपी तुमी ट्राय करात करी करात आनी म्हाका कमेंट करात. ती खूब बरें जाता. भाजी नुस्तें बिस्तें फ्राय आसल्यार आनी मग म्हणटा ते वाल ती भाजी आहा पळय वालची भाजी मालाबार स्पिनेच ते बी आसता. थोडे पानां बी घातल्या जाता. म्हणजे जेन्ना तुमी भिकणां बॉयल करतले पळय थोडे ते पानां घालपाचे वालीची भाजी. आनी कितें हां खुबे बी घालून केला न्ही बरें येता. खुबे सुंगट सांगला तुमकां खुबे सुंगटां घालून केला न्ही ते खूब बरें येता भिकणां. सो आयज बेश्टी दाळ घालून केला. सो खुबे सुंगटां खावंक जायना न्ही ताका लागून की तो खेळटा. सो आनी कांय ना ब्लॉग हांगाच एंड करता हांव. सो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात शेअर करात आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तर मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओ. टील देन बाय टेक केअर. आई चला बाय म्हण. बाय. हां तो खंय गेलो तूं चेडो. असो असो फुडें फुडें दिसना असो फुडें यो. हां चला बाय.